हो प्रकल्प मुख्यमंत्र्यान हाडू वा आनीक कोणीन आमी वाठारान हो प्रकल्प येवपाक दिवचे नात। सीएमान पंचायत वांगड्यांक आपल्या घरा व्हरून खोशी करून धाडला। दिवचल कुडचिरे वाठारान ग्रामसभेत वेस्ट मॅनेजमेंट प्रकल्पाचेर केस्तावदी कोफुसाव जाले। प्रकल्प मुख्यमंत्र्यान एक सुचयल्ले की तुमकां जर हांगासर ह्या जाग्यार नाका जाल्यार दुसरो जागो तुमी दाखोवचो अशें तुमकां तुम्ही कितें सांगले तेका आमच्या तुम्ही काय सांगले तेका ना आम्ही सांगले न्हू तो एक काजीची झाडां आसा ती लोकांची पहिली गेले सर्वे मागे झाला त्यांना तुम्ही प्रस्तावित कोयर व्यवस्थापन प्रकल्पाक विरोध करपी थाराव ग्रामसभेत संमत जालो। या प्रकल्पाक खर विरोध करून गावच्या पर्यावरणीय समतोलाक इबाड जातलो अशी भिरांत उक्तायली। कुडचिरे हालींच जाल्ल्या कोयर व्यवस्थापन प्रकल्पाक लागून वाठार बरोच तापला। हो प्रकल्प वाठारान नाका अशें म्हणत थळाव्यांनी या प्रकल्पाक निषेध केलो। पंचायतीन लेगीत या प्रकल्पाक विरोध करताना थळाव्यांक तेको दिला। आमदारांनी लोक आमी प्रोजेक्ट करूंक दिवचे ना। सीएमान कोणी हाडले आमदाराक जो येयला हांगासर बेकायदेशीर हो आमकां प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता ते आमदार आनी सीएम गांवाच्या विरोधान पंचायतीक बॉडी सगळे आपल्या घरा कडेन येयले सीएमान आपोवन आनी तांकां खुशी केले आमी एक कितें तरी वेगळें करता तुमकां बऱ्याक लागून करता अशें तांकां सुचयलें आनी हो प्रोजेक्ट आमकां गांवच्या लोकांक कांयच खबर ना तांकां सुचयलें आनी तांकां घरा कडेन व्हरून हांगा पळत पावले हांगासर आनी ते ह्या कडाळेक आमी ताका विरोध केलो अशें आनी बाय फोर्सान तेंच्यांनी सर्वे करपाक पुलीस प्रोटेक्शन 500,000 रुपया पाठवून दिले ते आनी तांकां पुलीस प्रोटेक्शन आमी सगळे लोक वचोन ताका कडाडून विरोध केलो भयंकर हांकां आनी अशेंच आमचो सगळ्या गांवच्या लोकांचो कडाडून विरोध आसता हेच्या फुडें करपाक लागलो सर प्रोजेक्ट चालू केलो। प्रकल्प हाडटात तेन्ना थळाव्यांक कळोवपाक जाय। आमकां कळोवचे बगर हो तांचो प्लॅन कसो जालो? तिडकल्ल्या थळाव्यांनी प्रश्न केल्यात। आयकात फुर्योज जाल्ल्या थळाव्यांक। जेन्ना प्लॅन हो जावपाक तेंच्यांनी थंय सर्वे केली आमी थंय आंदोलन केलें पूण तें आमचें बाराजान देवस्थान आहा तें कितक्याशा पिढयांचें तें आमकां कांय खबर ना आनी हे थंय येवन आमची घाण हाडपाक तयारी केली आमकां न कळटा आमकां सांगपाक जाय आसलें तेंच्यांनी आनी कळोवंक जाय आसलें की आमी बाबा अशें करता तेन्ना आमी तांकां सांगतले आसले। फाल्यां पूर्ण आयकून घेयात सगळे जाण फाल्यां पूर्ण आमच्या गांवांत प्रदूशण जातलें आमच्या न्हंयांचें पाणी सगळें बिगडटलें आमच्या बांयांचें पाणी सगळें बिगडटलें आनी ह्या प्रोजेक्टाक ताका लागून पूर्ण आमचो विरोध आसा हो आमी एक रावन करचें पडटलें आनी ह्या सगळ्या पंचांनी आमच्या बरोबर रावचें पडटलें। कोणच्याच मोहाक बळी पडोवंक जायना कारण तुमकां आमी निवडून दिल्ले आसात। ह्या मंत्र्यांनी लक्षांत घेवपाचें हो राजकीय विरोध न्ही तर जनतेक जाणारो त्रास जातलो आनी म्हणून हो विरोध आसा। आमच्या हांगा पूर्ण गांवांत एग्रीकल्चर आसा माझे स्वतःची जमीन ही कुशीक त्याच कुशीक आसा आनी थंय बाय आसा माझे एग्रीकल्चर आसा थंय सगळें आनी ह्या एग्रीकल्चराक फुडल्या काळांत जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार सगळें प्रदूशण जें कितें जातलें तें सकयल येतलें आनी सगळें एग्रीकल्चर म्हजें नश्ट जातलें। आमच्या गांवस्तांक
आला असून या प्रकल्पास आजची ग्रामसभा सर्व ग्रामस्थांच्या उपस्थितीत विरोध करीत आहे. हा प्रकल्प गावच्या हिताचा नसून येथील पर्यावरणाला बाधा आणणारा आहे. ग्रामस्थांच्या जमिनी बळकावण्याचा हा सरकारचा डाव असून सर्व ग्रामस्थ या प्रकल्पास कडाडून विरोध करीत असून हा प्रकल्प कायमचा रद्द करून पुढचे गावातून हद्दपार करावा असा ठराव सर्वांनी. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार.